Right on, but sister, all this should be ready and kept. Why like this? No, so when the patient come, they think What? they think the wedding and all that. Sheets are not there. Housekeeping, sister bed bed. I सदा सांगा की सगळे बेड आणि सगळे तुझे हे सगळे रेडी असू दे. कितने वर्षात तुमका सांगत आहे का? आणि सीट्स की ना हाऊसकीपिंग एजन्सी टाकला तुम्ही. एकदा आपण सीट ना काय ना ते सगळे सांग नाही त्याला. तुम्ही एकदा रेडी कर रूम आणि तो you should also look and see not the seats and the seats housekeeping करे आपण नंतर housekeeping ची एजन्सी सारखी कोणी ना किती आता झालं असतं बघ. आजच डिस्चार्ज केला तो. Sister, when patient is discharged, we have to keep bed ready. and another thing here I want the seats and all the housekeeping चे काम आहे तुम्ही आता facility management चे काम आहे ते कोणाचे काम होते housekeeping म्हणजे कोण आहे ते सीट में कुठे आहे आम्ही आयसोलेशन कोड त्याला पण माइनर मैनेजमेंट करने का हमारा पेंडिंग है मैं बोल रहा था कि विशेष तुम्ही सगळे रूम रेडी फॉर एडमिशन दोन होते वेळ भरल्या सगळी भरल्या all this has been properly. You see, there somebody is put up things that is ready for now. You understand what I'm saying? There is no mirror. I'm just feeling you have a look from here. All this is this maintenance. So basically, it is inhuman. Doctor, विजिट केली जीएमसी. ना आम्ही विजिट केली आमची डीन आमचे सगळे डॉक्टर्स आणि आमचे सेक्रेटरी राजशेखरजी मेन म्हणजे कितें आहा की जाय तो लोड गोवा मेडिकल कॉलेजचेर आयिल्लो आसा आनी तो लोड आमी कमी करपाक म्हणून कशें प्रत्येक वॉर्ड इन्स्पेक्ट करून कितें करपाचें आमी हें केल्लें आसा प्लस डॉक्टरान ऑलरेडी एनालिसीस केल्लें आसा की कितले रेफरल्स हांगा बाकीचे पेरिफेरल हॉस्पिटल्स नॉर्थ गोवाच्यान हांगा येता आजिलोच्यान जे येता तेजे आमी रिव्यू घेवन आमी योग्य ते डिसिजन आमी घेतले त्या हेल्थ ऑफिसर आनी डॉक्टर आनी मेडिकल सुपरिटेंडंटाक आमी सरकारचे आदेश दितले की पेशंट्स जे ते मॅनेज करूं शकता ते रिफर करपाचे ना गोवा मेडिकल कॉलेजान आनी गोवा मेडिकल कॉलेजान जे पेशंट जमनीर आहा जे कितें पेशंट्स आमी शिफ्ट करूं शकता ते सगळे पेशंट्स आयजचे आयज 11-12 पर्यंत आमी आयज सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटलान आमी 3 वॉर्ड आमी डिपार्टमेंट ऑफ मेडिसिनाक आमी अलोकेट केल्ले आसा ते आमी केल्ले आसा त्याच बरोबर एक वेगळे तरेचो एसओपी आनी प्रोटोकॉल फाल्यां पर्यंत सेक्रेटरी आनी डीन जाग्यार घालतले की कार्डियक पेशंटाक टायम न वेस्ट करता आमचे कार्डियक हे वॉर्डान तेका शिफ्ट करपाक म्हणून ह्यो सगळ्यो गोष्टीचेर चर्चा करपाक म्हणून आयज आमची विजीट आशिल्ली कितें जाला की सरकार आमी खर्च करता पयशे डीन आमचे सेक्रेटरी आमचे हेड ऑफ डिपार्टमेंट्स
सगळे प्रयत्न करता. हांगाच आमचे बरोबर आता डॉक्टर पोनराज, डॉक्टर युरी, डॉक्टर तेरेजा, डॉक्टर अनार सगळे आसा. पूण त्याच बरोबर आमकां डॉक्टर जूड आनी आमकां सगळ्यांक एकूच जाय की पेशंटाक योग्य ती सेवा गावली जाय. पूण आयज ते हॉस्पिटल आयज सुपर स्पेशालिटी चालू आनी थोडे 3 सुपर स्पेशालिटी चालू जावपाचे. पूण तेजे पयलीं आयजची सिच्युएशन कितें आहा तें आमकां सुदरूंक जाय आनी आमी पेशंट आयज रातचे आमी शिफ्ट करतले. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.